रावता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात गावधन्या, येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात गावधन्या. तुका पळवा शेतान, तुका मेळवा त्रेतान, तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता. तुका पळवा शेतान, तुका मेळवा त्रेतान, तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता. मोजा जेसू मोजा सौम्या, मोजा देवा मोजा जीवन, सांडे नाका सोडे नाका, पावतो माका हर एक दिस, तुझे बगर माका जियेऊ नाका. मोजा जेसू मोजा सौम्या, मोजा देवा मोजा जीवन, सांडे नाका सोडे नाका, पावतो माका हर एक दिस, तुझे बगर माका जियेऊ नाका. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात गावधन्या, येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात गावधन्या. तुका पळवा शेतान, तुका मेळवा त्रेतान, तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता. तुका पळवा शेतान, तुका मेळवा त्रेतान, तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता. मोजा गोळ्या मोजा इष्टा, मोजा सैर्या मोजा सैर्या, मोजा मोगा मोजा राया, कोणी नाका जायतो माका, तुझे विणे माका रावो नाका. मोजा गोळ्या मोजा इष्टा, मोजा सैर्या मोजा सैर्या, मोजा मोगा मोजा राया, कोणी नाका जायतो माका, तुझे विणे माका रावो नाका. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात गावधन्या, येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात गावधन्या. तुका पळवा शेतान, तुका मेळवा त्रेतान, तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता. तुका पळवा शेतान, तुका मेळवा त्रेतान, तुझ्या वेंगे रावून आसरो घेता. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समेव आमचं एक वर्ड सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू थंय मोगाच्या भावान भयण्यानो आमी ल्हान आसतना जायते फावटी दांटोन पडटले हांव कित्याक. आनी जेन्ना आमी दांटोन पडटले हांव आमची आवय बापाय वडिलां कितें म्हणटालीं, खंय वयर पळोवन चलताय रे म्हणून, खंय वयर पळोवन चलताय म्हणून. म्हळ्यार अर्थ कितें, तांणी सांगिल्ल्याचो अर्थ कितें, सकला पळोवन आमी वयर पळोवन चलतना दांटोन पडटा आनी आमच्या पांयांक मार जाता वय म्हणून. पूण आज आत्मीक रितीन आमी कशें दांटोन पडटा, आमी सकला पळयता देखून आनी वयर पळयना देखून. कूड आमची जावं पुरो दांटोन पडटा, ह्या कुडी घाय जातात आमी वयर पळयल्ल्या वरवीं, पण आमच्या आत्म्याक घाय जातात आमी सकला पळयल्ल्या वरवीं. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतर आयकोंक मेळटलें. तुजी म्हजी आमची नदर सदांच जेजूचेर दवरलेली आसो म्हणून. त्या दाळ आमी आत्मीक रितीन सकला पडची ना. देखून जायते फावटी आमी सकला पडल्या तर आमची नदर ह्या संवसाराचेर, संवसाराच्या वस्तूंचेर, ड्रेस्काचेर, पदवेचेर आनी खंयच्या खंयच्याचेर दवरलेल्या वरवीं आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी पडल्या. देखून ह्या फुडां पळोवंक नजो तर आमची नदर जेजूचेर दवरूंक कुशी व्हरया. येदोळ पर्यंत ताजेर नदर दवरून जियोंक चुकल्या तर ताजे लागचे भोगसाने मागया. मात न्ही आमचो बावट बरसो पातयेन विश्वास
आमची नदर जेजूच्या नातलेल्यावर गट जावना तीर जावना आनी हेरांक जेजूची आमची वाट उक्ती जावना तर एकामेकाला बघसाने मागे म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो कोणी अवसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच उपकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुझे विनती करत प्रार्थना सर्पदुदा देवमचे काकलोत करून सर आमची पातखां बुकसन आमकां ससनच्या जिविताक पावो सोमिया काकलोत सोम्या काकलोत प्रेसा काकलोत प्रेसा काकलोत सोमिया काकलोत सोम्या काकलोत महिमा देवा बापा महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थया सगळींच्या भोवमंगळा बापा सर्गान संवसारच्या रचणारा तो सर्गार सिंहासनाचेर बसोन आसाय आमची नदर तुजेर आनी तुज्या महिमेचेर दवरून जिवंक आनी त्या वरी पवित्रात्म्याक स्तेपना बरी आपणावंक आनी त्या वरी सदांच तुज्या एकवटांत जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमकां करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी रायांचे पयलें पुस्तक चॅप्टर 19 वर्सेस 9 to 14. किंग्स फर्स्ट लेटर चॅप्टर 19 9 to 14. रात सरचे खातीर तो थंय एका भुयारांत भितर सरलो तेन्ना सर्वेस्पराचें उतार ताका आयकूंक मेळ्ळें. एलिया तूं हांगा कितें करताय? ताणें जाप दिली, हांव सर्वेस्परा दळबराच्या देवा पासून तूं उर्बेन भरलां पूण इस्रायेलींनी तुजो सल्लो मोडला, तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रवाद्यांक तलवारीन जिवेशे मारल्यात. हांव एकलो मात्र उरलां आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात. सर्वेस्परान ताका म्हणलें, भायर सर
आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सर्वेस्परू त्या वाटेन उतरून गेलो. सर्वेस्परा मुखल्यान एक ओड बलिश्ट जड वारें मारलें. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कटपासो चूर केलो. पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यांत नातलो. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली. पूण सर्वेस्पर भुंयकांपींत नातलो. भुंयकांपणी उपरांत उजो आयलो. पूण सर्वेस्पर उज्यांत नातलो. उजो उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. तो आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड दंपलें आनी भायर सरून तो भुंयारांत भितर सरचे कडेन रावलो. एका ताळ्यान ताका म्हणलें, एलिया, तूं हांगा कित्याक आसाय? ताणें जाप दिली, हांव सर्वेस्परा देळबराच्या देवा पासत उर्बेन भरलां. पूण इस्रायेलींनी तुजो सल्लो मोडला. तुज्यो वेदी मोडल्यात. तुज्या प्रवाद्यांक तलवारीन जिवेचे मारल्यात. हांव एकलो मात्र उरलां आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोकार. शांती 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 सर्गीच्या राजांत ती वाळता. शांती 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 तुझ्या पांया तळा मेळता. शांती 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 सर्गीच्या राजांत ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्रत्व शांती दिता शांती तुका मेळता. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्र शांती दिता शांती तुका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजांत ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळता. शांती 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 सर्गीच्या राजांत ती वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा. महिमा दिया देवा बापा, महिमा दिया जेजू ख्रिस्ता, महिमा दिया पवित्रत्म्या शांती तुमका मेळता. महिमा दिया देवा बापा, महिमा दिया जेजू ख्रिस्ता, महिमा दिया पवित्र शांती तुमका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजांत ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळता. शांती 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 सर्गीच्या राजांत ती वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पांयां तळा मेळटा. उतताची मानून घेया, खुशीताची स्वीकार करा, मोगांताचो पटलाव करा, शांती तुमका मेळता. उतताचे मानून घेया, खुशीताचे स्वीकार करा, मोगांताचो पटलाव करा, शांती तुमका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजांत ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळता. शांती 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 सर्गीच्या राजांत ती वाळटा. शांती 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 रोमाकारान पत्र
अध्याय 9 ओळ 1-5 रोमन्स चॅप्टर 9 वर्सेस 1-5 देव आणि ताणे विसलेली परजा क्रिस्तसो भक्त हांव सत उलयतां फट मारिना पवित्रात्म्याच्या उजवाडान प्रेरीत जाल्ले म्हजें अंतस्करण हांव सांगतां तें खरें म्हूण रुजवात दितां म्हाका आसा एक व्हड खंत आनी म्हजें काळीज थामनांतले दुखीन भरलां म्हज्या भावाच्या म्हणजे रक्तमासा प्रमाणे म्हजे संबंदी आशिल्ल्यांच्या फायद्याक पडचे जाल्यार हांवूच देवाचो शिराव पडलोलो आनी क्रिस्तांतावन वेगळो जाल्लो तसलो जाल्यारय व्हडणें आसलें इस्रायल कुळयेची ती देवान तांकां आपली भुरगीं करून घेतलेली आनी आपली महिमा उगडलेली तांचे लागीं करार केल्ले नियमशास्त्रांनी आराधनाच्यो रिती दिल्ल्यो आनी बसवण्यो केल्ल्यो ती सगळी धर्म पुर्वजांचे संततीची आनी क्रिस्त मनशा सैमान तांचे कुळयेचो समेस्तां वयर राज करतल्या देवाक जावं होगळाव सदांकाल आमेन देवाचे उतर हे देवाची वडणूक हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 तुझो सर्वात्मा भक्तीने आणता तुझे नियमा उर्बे ना पाता तुझे उपादे औंधे पात्यता सोम्याता सोमो करता हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 हालेलुया सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्परा जय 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 सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामर्थ्यवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 14 वळ 22-33 पर्यंत Matthew's Gospel chapter 14 and verses 22 to 33 जेजू उदकाचेर चलता उपरांत जेजून शिसांक दोणीर सडाशें आनी आपणा फुडें पोलतडी वसाशें ताकीद दिवन लोकांक दांड सोडलो लोकांक दांड जातच तो एकलोच मागणें करूंक म्हणून दोंगराक गेलो काळोख पडटना थंय तो एकलोच आसलो हेणें 2 तडी तावन सुमार पयस पावल्ली पण वारें विरोध वळतलें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली पांत्याचीं 3 वरां उतरलेलीं जातीत जेजू उदकाचेर सोलोन तांचे सशी आयलो उदकाचेर तो सोलोन येतालो तें पळोवन ते इतले घाबरले की तें मेल्लें म्हणून तांणी भियान बोब मारली पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियेनाकात तितल्या पेद्रू जाप दिवन म्हणालो सुमया तूंच तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सशी येवंक फरमाय ये म्हणालो जेजू ताका तो पेद्रू दोणी वयलो देंवोन जेजू सशी वचूंक उदकाचेर सोलोंक लागलो पूण वारें जोरान वळटलें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो तितल्यार सोमया म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलय उपरांत ते दोणी सट्टस वारें रावलें तवळ दोनीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडून म्हणाले निजायकी देवाचो पूत तूं देवाचें उतर हे वखणे तुका क्रिस्ता जेजू उदकाचेर सोलोन तांचे सरशी आयलो जेजू ते मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो केन्नाय तुमी कोणी उदकाचेर चलयल्लें पळयलां गे या कोणी वाऱ्यार चलयल्लें पळयलां गे तुमी या कोणी उज्यांत आसून लासानांतलो पळयला गे तुमी पूण एकलो आसा उदकाचेर चलल्लो
वाऱ्यार देंवन आयिल्लो आनी सोडून गेल्लो. उज्याच्या रुपार आसोनी लासानातलो सर्ग संसार रचलेलो. रचलेल्या हर एका रचनेक जीव दिल्लो. एकलोच तो. कोण तो? जेजू अजापासो दे. जेजू दिता म्हाका जीव. जेजू अजापासो दे. जेजू दिता म्हाका जीव. सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें. जेजून म्हाका सतांस लयलें. सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें. जेजून म्हाका सतांस लयलें. जेजू बरी कोण आसा. जेजू बरी कोण राख. जेजू बरी कोण आसा. जेजू बरी कोण राखता. अजापा विज्ञता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी. अजापा विज्ञता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. आसा की कोणी? हें कशें सत पुरो तुका आनी म्हाका आमकां केवळ आमची नदर आमची दिश्ट ताचेर दवरून जियोंक. दुसऱ्या खंयच्याची कोणाची आमकां गरज आसची ना पडची ना. 2009 इसवेंत जेन्ना कराळ घडीत घडलें म्हज्या जिवितांत सगळ्या संवसारान म्हाका म्हजो तिरस्कार केलो. संस्थान वडिलांनी मात न्ही म्हणजे हांव जिवीत जोडलेल्यांनी म्हणजे देवाचें उतर आयकून सत जाणा जावं जेजू थंय वय आयलेल्यांनी जेन्ना म्हजो तिरस्कार केलो सांडलो. तुमी जाणात की हांवें कितें केलें? कुडान गेलो, दिंब्यार पडलो आनी कुर्सार उमकालच्या जेजूचेर म्हजी नदर दवरून हांव मागूंक लागलो. जायतीं वरां दिंब्यार पडून म्हजी नदर ताचेर म्हजी दिश्ट ताचेर दवरून वाट दाखय म्हाका सुम्या वाट दाखय म्हणून मागोवन त्या दीस हांवें ताचेर दवरली नदर. आजून पर्यंत ती नदर ताचेरच आसा न्हय मनशांचेर. आनी त्या घडयेंत हांव न्हय मनशांचेर नदर दवरची दिश्ट घालची या पतीनी दवरची हांवें सोडल्या भावां भयणीन. देखून ते कंता तुमी सुटका म्हणल्यार सिडींत आयका जात न्ही गी. दिसलाय तूं या घडये त्या कोर्साक मोगाळ जेजू तुजे खातीर कोण आसा. सडवून दिल्लो जेजू सोमी तुजे खातीर त्या कोर्साक उमकाळ्ळो. दिसलाय तूं या घडये त्या कोर्साक मोगाळ जेजू तुजे खातीर कोण आसा. सोडवून दिल्लो जेजू सोमी तुजे खातीर त्या कोर्सार उमकाळ्ळो. म्हजे खातीर त्या कोर्सार उमकाळ्ळो. हाज्या पयलें तुमी आयकलां ओझेयाच्या बुकांत अवस्व 14:2 तुमी पडल्यात. कित्याक पडल्यात म्हूण देवाचें उतर सांगता. आयका ओझेया चॅप्टर 14:2. इस्रायला सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतून ये. आमी ताचे पयस गेल्ल्या वरवीं आमी पडुल्ल्या. कित्याक तुझ्या अपराधाक लागून तूं आमची पडलोय. दिश्ट ह्या संवसाराचेर आशिल्ली देखून आमी पडुल्ल्या. वय की न्ही पळया जेजू वळखोवच्या पयलीं आमची सर्वांची दिश्ट खंय आशिल्ली? संवसाराचेर, संवसाराच्या वस्तूंचेर, ग्रेस्कायचेर, पदवेचेर, अधिकाराचेर, दोडवाचेर वय मू खाणाचेर जेवणाचेर वय की न्ही. आनी जेन्ना तूं चड आनी चड तुजी दिश्ट ह्या संवसाराचेर दवरून जियेताय तूं पडताय. तुमच्या अपराधा वरवीं तुमी पडल्यात. पडटा आमी पातकांत. येव केदाळा पडली पातकांत. जेनेसीस चॅप्टर 3:6 कितें म्हणटा? उत्पत्ती ग्रंथ अवस्व 3 आनी वळ 6. स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली. जेन्ना तेणे तो रूख पळयलो, पळोवंक नुजो म्हणलो, रूख तेणे पळयलो, दोळ्यांनी पळयलो. तिजी दिश्ट रुखार पडटा पर्यंत तिजी दिश्ट कोणाचेर आशिल्ली? सरस्पराचेर आशिल्ली. वय मू आदामची दिश्ट कोणाचेर आशिल्ली? देखून आज भाव भयणीनो आमी जायतीं जाणां पडल्या आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टी वरवीं.
माथेवाच्या वांजेला वचर 16:21 सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 कितें सांगता ऐका. कित्याक जंय तुझें दिर्वें आसा खंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुझें काळीसी थंय तुजें आसतलें. काळीज आसतलें. आसा 12 जाणांची आमची दिश्ट खंय आसा. आसा 12 जाणांची आमची दिश्ट खंय आसा. आमच्या दिर्व्यांचेर आसा, आमच्या आस्तीचेर, आमच्या ग्रेस्काचेर, आमच्या दुडवाचेर, मात्र न्ही आमच्या बिझनसाचेर आनी खंयच्याचेर, खानाचेर, जेवणाचेर, न्हसणाचेर, फॅशनाचेर. मार्ताची दिश्ट खंय आशिल्ली आनी मरियेची दिश्ट खंय आशिल्ली. चिंतून पळया. मार्ताची दिश्ट खंय आशिल्ली आनी मरियेची दिश्ट खंय आशिल्ली. वाचून काड. लुकास वांजेला 10:30 आनी 8 जावन 40 आनी 2 पर्यंत. लूक चॅप्टर 10 वर्स 38 to 42. जेसू आनी ताचे शीस पॉयंट करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाच्या एका स्त्रियेन जेसूक आपल्या घरान घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली. ही सोम्याच्या पांयां सरशी बसून ताची शिकोवण आयकतली. सोम्याच्या पांयां तळा बसली म्हणटा तिची दिश्ट खंय आशिल्ली. आतां परच्या शिकोवणेंत भावान हांगा शिकोवन दिताना ताणें उतार सांगलें. हांव हांगा देवाचे उतार दिता आनी तुमी तकली पोंदा घालून बसल्यात. हांव हांगा शिकोवन दिता तुमी तुमची तकली पोंदा घालून बसतात. वय मू जावं परो दोगां तेका तकली पोंदा घाल्ली. वय मू हाजो अर्थ कितें. तकली पोंदा घाल्ली म्हणल्यार अर्थ कितें. आनी तें पळोवन बसत हाचें तिके मौनी तिके कितें जालें म्हळें डिस्टर्ब जालें. ताचें काळीज येयल्लें डिस्टर्ब जालें. एका दोगांनी तकली जकला घाल्ली ताका कारण जालें सांगूंक. पूण हांव तूं एक संदेश आसा भाव भयणीनो. हांगा मोरी जेच्या पांयां तळा बसल्या आनी तिची दिश्ट कोणाचेर आसा. आनी मार्ताची दिश्ट खंय आसा. मुखार ऐका. पूण मार्ता जायती सरबाराय करच्यार पडली. सरबारायचेर आसा तिची दिश्ट आनी आनी कामाचेर आसा तिची दिश्ट, वावऱ्याचेर आसा तिची दिश्ट. आनी कोणाची दिश्ट सोम्याचेर आसा ती शांतपणी आसा, कलतेपणी आसा, सदेपणी भक्तीपणी आसा. आनी कोणाची दिश्ट ह्या संवसाराचेर आसा खलुबुलू जावन सैर भैर जावन आसा. आनी आज सबारपोटी आमच्या दिश्टे वरवीं आमी पडटा. त्या दोळ्या भशेन कितली शिकून तुमी आयकल्या. म्हणजे तोनी आयकल्या, भावान तावनी तुमी आयकल्या. देखून आज 12 जाण आमची दिश्ट कोणा कोणाचेर आसा देखून आमी ताजे तावन तिजे तावन तांचे तावन मोग अशें तावंगी, कुमोक अशें तावंगी, आदार अशें तावंगी आनी कितें अशें तावंगी. पूण तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट सरगार आसा तर, सिंहासनाचेर बसलेल्या देवाचेर आसा तर, किर्तन 120 आनी 1 ओळी कितें सांगता. Psalm 121 verse 1 कितें म्हणटा. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. पर्वत म्हळ्यार सिनाय पर्वताचेर, सियोन पर्वताचेर हांव म्हजी दोळे उबारता. दोळे उबारचे म्हळ्यार, दोळे उबारचे म्हळ्यार दिश्ट लायता. खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो जितली आदार. तुजी दिश्ट सरस्पराचेर तितलो ताजो आदार तुजेर. हे गुडास दवरा. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ह्या फुडां तुमची दिश्ट मनशांचेर दवरी नाकात. ह्या संवसाराचेरय दवरी नाकात भाव भयणीनो. जेजून अरियेपडी सर्गाक दिश्ट वेली म्हणटा देवाचे उतार. लुकास वांजेला 10 आनी 21. लूक 10:21 कितें म्हणटा. सर्गाक दिश्ट लावन तो म्हणालो म्हणटा देवाचे उतार. ऐका. तेच घडये जेसू पवित्र आत्म्यान थंय संतोषान भरून म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या धन्य. बापा म्हणून ताणें खंय पळयलें. सर्गा संवसाराच्या धन्य. जाणट्या आनी बुदवंत तावन लिपोवन दवरलेली ह्यो संगती. पोरी तुमी आयकलें त्या शिकोवण्यांत 2 माश्टलो आनी 5 सुंडे वय मू ताका दिल्ल्या वेळार ताणें कितें केलें. सर्गाक दिश्ट लायली आनी त्या 2 माश्टल्या खातीर आनी 5 सुंड्या खातीर बापागार गांदिली. असा 12 जाणांची दिश्ट मार्गार आसा देखून तेय मार्गार पडल्यात. आनी कोणाची दिश्ट सर्गार आसा तांणी सर्गीची ग्रेस्काय जोडल्या. देखून आज तुजी म्हजी आमची दिश्ट खंय आसा. आयच्या शुभ वर्तमान तुका आनी म्हाका आमकां सारकें कळटलें.
जेन्ना तुजी दिश्ट सोम्याचेर आसा तूं जैतेवन जाताय, जेन्ना तुजी दिश्ट सोम्यातून काडताय तूं पडताय. ऐका माथेवाचो शुभ वर्तमान आवाजवर 14:22-33 वयर कितें म्हणलां? जेसू उदकाचेर चलता. पळय आनी उदकाचेर चलता. आतां आमी गायलें जेजू आजापाचो देव, रसलेल्या रेका रसल्यान ताजे तावन जीव जोडला वय मो. ताका असाद म्हणलें कितेंच ना वय मो. हें सकड उतार तुमी आयकता आनी हें सत म्हूण मानून घेतना जेजूक सगळें साथ दी वय मो. खंयचे असाद आसा खाली आजी सदां काल तो थोस वय मो. त्या थोड्या अजापांक गेल्या जाल्यार आतां अजापां करूंक शकता की ना, आनी मुखार अजापां करूंक शकता की ना. देखीन तुजी म्हजी आमची दिश्ट ताचेर ठेवलेली आसूं दवरलेली आसूं. आतां ऐका उपरांत जेजून शिसांक दोणेर चडाशें आनी आपणा फुडें पलतडी वचोशें ताकीद दिवन लोकांक दांड सोडलो. पूण शिसांच्या मतीक येवं ना, आमकां पलतडी वच म्हणटा. हो कसो पलतडी पावता म्हणलें शिसांच्या मतीक येना. आसले एकच दोन वय मू. शिसांक सांगता तुमी पलतडी वचो आनी लोक पांय वाटेन धांवून कशें म्हणे पयलें पावला म्हण आमी साबार पिठे आयकला. शिसांक तो दोनी पलतडी वच म्हणटा आनी आपूण लोकांक दांड जातच तो एकलोच मागणें करूंक म्हण दोंगराक गेलो. पळय आनी हें गरजेचें. आमी चड वेळ लोकांक सांगता आसचें न्ही. जेजू हरयपटी लोकांक सांगतात नातलो, लोकांक दांड सोडटा, शिसांक दांड सोडटा, बरे विंगड जाग्यार एकलोच वेता. कित्याक गेलो तो दोंगराक? तो एकलोच मागणें करूंक म्हण मागणें दोंगराक करूंक गेलो. एकलोच येता. साबारपटी सांगत आसतना मागणें करूंक चलीच भाव भयणी. गुंपिनाली गोविंदा जावंक सुलाभ आमकां. पूण आज एकलो आसतना जेजू बरी एकसुरो जावन ह्या वरे विंगड जाग्याक वचून तें दिसाक न्ही मुखार सांगता काळोख पडटना तो दोंगराक गेल्लो. काळोख पडटना आमी पुरो आमच्या बिडाराक धांवता. काळोख पडटना थंय तो एकलोच आसलो. हेणे दोन तडी तावन सुमार पयस पावल्ली. पूण वारें विरोध वाळटलें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली. पळय न्ही जेजू तांचे सांगाता नातल्या वेळार आकांत वारें वादळ मात न्ही कश्ट विघ्नां आनवारां सगळें आसा. हें तुका आनी म्हाका आमकां समजोवच्या खातीर दिलां. जेजू मागण्यार आसा पूण हांगा लोकांक ताणें दांड सोडला आनी थंयसर लोक त्या दोनी सारोवरांत आसतना वारें वादळ उडटा. तांच्या सांगता जेजू आसाय. जेजू नातलेल्या वेळार हें सक्कड घडटा. मागीर तुमकां पयल्या वाचपांत आयको मेळटलें. तुमकां इल्या कित्याक सोदून येता सरस्पराक म्हणल्यार तुमकां मागीर समजतलें. जेन्ना तुजे सवें सरस्पर ना तूं जाता दसपर. हांवें जायते फावटी सांगलां. जेन्ना तूं सरस्परा सवें नाय आनी सरस्पर तुजे सवें ना तूं जाताय दसपर. देखीन वो परस्पर आसा पळय तुजे मदें आनी देवा मदें तो संबंद तो घट केलाय तर केदींच तूं जायनाय दसपर. मतीन कन्सया कोणी आसो या ना आसो कोण म्हजे सवें आसा सर्वेस्पर म्हजे सवें आसा. देखून हर एका सेवकान जावन हे जाकांनी सांगचें सुरूचें उतर सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. कोण तुमचे सवें आसो? केन्नाय मतीन तुमी घेतलां कितें उतार कोणें म्हजें सवें आसा जय. देखून हांवें काली म्हणलें जेजू मुझे सांगाता सदांच जेजू म्हज्या गजान म्हाका हांव सोडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका हांव सोडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना. कोणी आसो या ना आसो भाव भयणीन सोम्या तूं म्हजें सांगाता राव. जेजू हरयपटी म्हळ्यार बाप म्हजे सवें आसा आनी हांव बापा सवें आसा. ह्या संवसारांत हर एका कश्टा विरोध विघ्ना विरोध आनवारा विरोध दुस्माना विरोध सैताना विरोध ताज्या सर कुतांत्र्या विरोध ताज्या कुयुक्ता विरोध तो जैत जोडूंक शकलो. कित्याक? बाप ताजे सवें आसलो. देखून
देखीन सो जेजू संवसार म्हणल्या या जिवीत म्हणल्या या संवसारांत जेजू तुजे सगळे ना जाल्यार कितें जाता आत्तां मासलें तुवें वारें वादळ वाळटलें सल्ल्यान बरोन जोरान वाळटा लारांक ती वयर सकला जावंक लागली. देखीन म्हजी जायतीं कांतां आसात. नैया मेरी पार करो नैया मेरी पार करो प्रभु पार करो प्रभु पार करो. नैया म्हळ्यार काय दोन जिवीत म्हळ्यार संवसारांत भाव भयणीनो तूं आसाय आनी जियेताय जर तर तुज्या जिवितांत जेजू ना तर असलें लारां उडटलींच वादळां उडटलींच आनी तुका लुबलो जातलोच. पुस्तकांत रात म्हजी जिनयेच्या पयना वास कश्टांच्या दोणी तावास जिनयेच्या पयना वास कश्टांच्या दोनी तावास. राख म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू राख म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू. आतां मुखार ऐका. फांत्याची 3 वरां उतरलेलीं सातीत जेजू उदकाचेर सुलोवन तांचे पळय काळोख पडटना तो गेला फांत्याची 3 वरां पर्यंत तो दोंगरार आसा मागण्यार आसा एकलोच आसा पूण भिरांत ना ताका कोण आसूं तो आसा. आमकां दिसाक एक एकल्याक आसूंक भिरांत आमकां एक एकल्याक दिसाक मागणी करूंक या घरा रावूंक या खंय एकडे वावर करूंक आमकां भिरांत न्ही. पूण जेजू सगळी रात फांत्याची 3 वरां पर्यंत पूण आज आमकां विचारीची एकसूरपण कित्याक तुका दोसता निरासपण तुका कित्याक दोसता कित्याक वो संबंध वो सांगात ताजें हजारपण तुजे समें आसतना ना भिरांत. आनी हांव संवसाराच्या अखेरपर्यंत सदां काळ तुमचे सगळें आसतलो म्हण ताणें सांगलां गी ना तरी आमकां कित्याक पाती ना. एक सुर्रो हांव न्हय सोमी आसा मोजेत ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका. एक सुर्रो हांव न्हय सोमी आसा मोजेत ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका. जिनयेच्या सरदेसांनी सोम्याच्या त्या मेटान समकोतलो हांव गाया. जिनयेच्या सरदेसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकोतलो हांव गायना. सोम्या समें आसतना गायनांत गायना संतोषच संतोष शांती शांती समाधान उल्हास. तूं निराश जायनाय तूं देजस्पर जायनाय तूं देश सांडिनाय. हो म्हजो अनुभव हांवें तुमकां सांगचो. ज्या घडयेंत हांव 2009 इसवेंत हांव म्हजी नदर ताचेर दवरले हांवें त्या घडयेंत म्हाका भिरांत ना. पूण ताच्या पयलें म्हजी नदर ताचेर नातली. म्हजी नदर ह्या संवसाराचेर संस्थाचेर वडिलांचेर म्हज्या पदवेचेर अधिकाराचेर म्हज्या कामाचेर म्हज्या वावराचेर म्हज्या देण्याचेर म्हज्या तालंतांचेर म्हज्या कितें म्हणटात वटपणाचेर. हर एक अंतर थंय ताणूप जाला. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरांत तुजे पेडेचेर लोटो कोनशाक. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरांत तुजे पेडेचेर लोटो कोनशाक. असा बाजारांची नदर पिडेचेर आसा देखून भिरांत जेजूचेर आसल्यार भिरांत ना. देखून तुमची नदर तुमची दिश्ट खंय आसा
आनी साबार पुढे सांगलां येतो दृश्टी ततो हसता म्हणून संस्कृतांत हांव डान्स शिकतना तें हर एकल्यान मतीन दवरूंक येतो दृश्टी ततो हसता म्हळ्यार खंय तुजी दिश्ट आसा थंयसर तुजो हात येता म्हणून वय की न्ही. तुमी आतां कुजनात कितें काडूंक येचें पयलें हात येता की पयलें दिश्ट येता. बरें मत आसा तुमकां. तुजी दिश्ट ताचेर आसा जाल्यार तुजी म्हजी आमची दिश्ट ताचेर आसा जाल्यार किर्तन 34:8-5 कितें म्हणटा किर्तन 34:5 ताचेर नदर लाया तुजी म्हजी आमची नदर ताचेर आसा तर तुमचे मुखामोळ परसळ केन्नाय आमी परसळटा सुटसुडीत उर्बेवंत. आज जायतीं जाणां आमी करू वता जाल्यार हाका कारण आमची नदर ताचेर ना. कितें बरयलां तुजी नदर ताचेर नदर लाया ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परसळटले. तुमचे मुखामळ परसळटा. लचीन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची ना. निरंतर हांगा विनवणिकेच्या भाव भयणीक हांव पळयतां तांची नदर सोम्याचेर आसा देखून तांची मुखामळां परसळटात. कितले पयस पयस जावन येतात पावस म्हण लेखी नासतना कितलें पयस म्हण लेखी नासतना कितलें बसां बदलूंक आसात म्हण लेखी नासतना तुमचो इतलो त्याग आसा पळय. सोम्याचो मोग दवरून तुमी येतात कालच्या दिसा आमी आयकलां त्यावेळी आमची जिणी कितली सुफळ जाता पळया भाव भयणी कितलो आदार आमकां मेळटा. आमी सोम्याक वेळ दिल्यार तो आमकां वेळ दिता ताचो सांगात दिता. साबार जाणां आमी ताका वेळ दिना. आमी रजेर आयल्यार सोम्याक वेळ दिवच्या बदलाक आमी संवसार भोंवता पिकनिकाक वेता हाका ताका भेट दिवंक येता मागीर सुरसुरता थंय वचून म्हजें समाधान वगडायलें ताका मेळोन हांवें म्हजी भलायकी वगडायली थंय बॉम्बे वचून तांच्या सांगाता बसून पियोन म्हजें पवित्रपण भाग्यवंतपण वगडायलें साबार जाण मागीर सुरसुरता. ताच्या बदलाक सोम्याचो शिंत आयिल्लें जाल्यार कोणी कितें म्हणून दिता कोणी कितें म्हणून दिता मनशांक म्हणूंक सोडा न्ही गी. मारता म्हणटाना तशें म्हणटाना मरी गबाडले सांगा ती चुपचाप जाप कोणें दिली मरयेन दिली की जेजून दिली. वास फाटी वस आनी वास लूक चॅप्टर 10 वर्स 39 जावन मागीर मुखार वास 40-42 मारता जायती सरबराय करच्यार पडली सरबराय करच्यार पडली पुरपुरताली आनी जेजू तशी येवन म्हणाली सोम्या म्हज्या भयणीन म्हाका एकलीकच वावरूंक सोडला हाच्या विशयान तूं कांय खबरेर नाय मू. पयल्यांचें एक हें आसा न्ही मालगड्यांचें पद आसा व्हडली माय म्हजी सदांच पुरपुरी म्हणूंक शिकयताली मागोंक ना मान मोरी. आयकोना तुमी ही मारता त्या कास्ताची पुरपुरता पूण जेजून कितें म्हळें पूण सोम्यान तिका जाप दिवन सोम्यान जाप दिली मरयेन जाप दिवंक ना. देखून तुमी सोम्याच्या एकवटांत आसात सोम्याच्या मोगांत आसात सोम्याच्या सेवेंत आसात कोणीय तुमची टिका केल्यार तुमी जाप दिवची गरज ना. सोमींत तिका ताका तांकां जाप दिता. मतीन कशें या तुमी मागण्याक येतात तुमकां शुक्रारा रेतेर सोनवारा रेतेर काले मंगळारा घरा मागणे आनी काले बुधवारा थंय विनवणी म्हणून कोणी तुमची टिका करता जाल्यार कोणायकी तुमी जाप दिवंक घरच्यांक जाप दिवंक वचनाकात. ही मारता हांगा घरची वय की न्ही खुद्द भयण वय की न्ही मरयेन जाप दिली कोणें दिली जाप कितें जाप दिली मारता मारता तूं साबार संगती विशयान खंत हुस्को ना सावच्या संगती विशयान तूं खंत हुस्को करना. जेजू सांगतालो तांकां तुजी आस्त तुज्या सांगात येता गे तुजो दुडू तुज्या सांगात येता गे तुजें घरदार तुज्या सांगात येता गे तुजें कितें नांव पदवी अधिकार तुज्या सांगात येता गे तुवें बांदून दवरली पोटली तुज्या सांगात येता गे. जेजू तांकां जाप दिता जेजू तांकां जाप दिता. हें सकत तुज्या सांगात येना वो पळय संवसारा खातीर तुवें गळसिल्लो वेळ करसिल्लो दुडू तुज्या सांगाता येना. कितलो वेळ तुवें सोम्या सांगाता करसिलाय तो तुज्या सांगाता येता. देखीन सोम्या खातीर करसिल्लो वेळ तुवें विबाडलाय म्हूण चिंती नाका बाब. देखून जेजून तांकां सांगलें ते शीस न्हिदोन आसतना म्हजे सांगात एक वर म्हणजे सांगात एक वरी तुमकां जागे रावंक जालें नांगी म्हणून संवसारी राटवळी आसतना एक वर तरी ताणें विचारला. आनी तो बिशप फुलटन शीन म्हणून आसलो
त्या भक्तीपण असो आणि भाग्यवंत मनीस तो सुखान असताना दिसाक एक वर सोम्याच्या पांयां ताळ करचेतालो. होली आवार म्हणटाले आमकां सेमिनारीन ते खड्ड्याय केल्लें. ते एक वर होली आवार तुवें केल्यार तुज्या जिवितांत सगळें तुजें जिवीत सगळें सुफळ जाता, सगळें तुजीं कामां सुफळ जातात. देखून हांगाय हांवें हांगा स्टाफांत आसल्यांक खड्ड्याय केलां एक वर. तांणी हेजें म्हणना कित्याक म्हळ्यार तांची सेवा दुसरी, आमची सेवा दुसरी. आतां विनवण्यांत आशिल्ल्यांनी विनवण्यांतच आसूंक जाय, हेरांनी विनवण्यांत सर्वेत. हांगा देवाचे उतार दितेल्यांनी हें तांचें मेन काम. गायन करतल्यांक तें काम, संगीत करतल्यांक तें काम. हांगा वॉलंटियर्स आसात तें तांची सेवा तांणी समर्पीत जाल्यात. उरल्या कामान ती भागीदार जाता जाल्यार तें तांचें बरेपणान वर्ते. पण कितें म्हणटात तांचें बरें म्हण कालतेपण. पूण तुमच्या सेवेन तुमी कितले उर्बेवंत आसात तें गरजेचें. त्या सेवेन तुमी इतले उर्बेवंत आसो न्ही, दुसऱ्या सेवेन ती तुमी भागीदार जाता जाल्यार तें आनी किसड तुमचें कितें म्हणटात समर्पण. तुमचें काम मात्र न्ही, ती तुमची मोगाची सेवा सोम्याक. आनी त्या विशयान कोणेंच टिका करची न्ही. पूण तुका दिल्ल्या सेवेंत तूं कितलो समर्पीत आसाय. आतां म्हाका दिल्ली सेवा देवाचे उतार प्रकट करचे आसता हांव कितलो समर्पीत आसा, हे भाव कितले समर्पीत आसात, गायनांत ती भाव भयणी कितली समर्पीत आसात, वाचतलीं त्या सेवेन कितली समर्पीत आसात. ह्या हांगा सेवाक आसा वेळार पयलें ती येवन कितली समर्पीत आसात. ह्या विनवणेची खड्ड्या म्हणणी तांणी समर्पीत जाल्यान देखून त्या दिसा कळनासतना येवन कितली समर्पीत आसात. भायले आमचे भाव तांच्या कामांत कितले समर्पीत आसात. तीं हांगा ऑफिसांत आसलीं तांकां दिल्ली ती जबाबदारी आसा. थंय तां सुकारी मारून दुसऱ्या कामांत भागीदार जावंक ना. तातूंत कितलीं ती वय कितें म्हणटात विश्वासी आसात तें गरजेचें. आनी ताचे भायर तूं आसाय ना वेताय हाकाय ताकाय हांकाय ताकाय सांगात दिताय आनी तांच्या सेवेन तूं मेळटाय तें तुजें उदारपण आनी तुजें बरेंपण. एक मतीन कसया देखून ह्या फुडां ह्या विशयांत कोणेय टिका करची नाका, कोणेय कोणाकी सलाह दिवची नाका. जेजूच्या मोगा खातीर तुजो त्याग कितलो. देखून आतां मुखार वास दी पयल्या आयच्या शुभ वर्तमानांत उदकाचेर तो सोलोन येतालो तें पळोवन ते इतले गाबारले की मोद्यान रातीर न्ही पांत्यार 3 वरार तुमकां कळीत आसा म्हणून केदाळे गाढ निद्रे म्हणटात वय मू गाढ न्हीद ओगी वय मू जाग म्हाका आसना. त्या वेळार ते भविश्य सोंपन म्हूण चिंतात म्हणून त्या वेळार सगळे निशब्द म्हणटात. जेजू उदकाचेर सोलोन येताना ते पळोवन ते इतले गाबारले की ते मेल्ले म्हणून तांणी भियान बोब मारली. पळयांनी तांकां साध्य तांणी केन्नाय पळोवंक ना, तांकां केन्नाय हें सत कळीत ना. ओ तांबडो दर्यो 2 अर्दां केल्लो कोणें, सुक्या जमनीर ताका सलाशें केल्लें कोणें, तें जे उडासा केना रसलेल्या रेखा रचनेक जीव दिल्लो कोणें. ताच्या पयलें तांच्या जिवितांत जालां ते तुफान सरोवरांत तुफान उठलें आनी जेजू तो न्हिदेंत आशिल्लो ताका उठयलें आनी ताणें उबें रावन वारें वादळ शांत केलें. तें तांकां उडासाक ना. देखून आज तुज्या म्हज्या मतीक येता म्हज्या जेजूक सर साद, म्हज्या जेजूक सर साद. तुमची विनवणी करतना कितें हांव आज मागतां तें सर साद. खाली बाबांनी हांगा थोडे दाखले दिले न्ही आमच्या बायेचे आयरिब्याच्या पुताक सोम्याच्या पांय तळे येवन तिणें उलो मारलो ताका 4-5 दीस ताची खबर नासली खंय आसा म्हणून ताका खंय आसा म्हूण दाखोवंक मात न्ही फोन करून उलोवंक आसा म्हूण सांगूंक पळय न्ही ताका साद. आनी एकले आमच्या बहिणीचे फ्लेविसो भाव सुमार 9 वर्सां खंय गेल्लो म्हूण ताका खबरच ना. आनी मान हांगाच किनिवळे लागस मोरकावरी थंय तो मार्गार देगेर पडोन आसलो. हांगा ती कळनासतना आवय आनी तूं मागण्याक येतात मागोन आसात पळय साध्य. आनी काल आनी एका भयणी विशयान सांगलें आवय विशयान न्ही तिजो पूत 16 वर्सां मायाक जाल्लो गायब जाल्लो. मागीर नासीक आसा म्हूण खबर मेळ्ळी आनी खबर मेळ्ळ्या उपरांत घरा आपोवन हाडल्या ताची परिस्थिती इतली बिगडली की म्हळ्यार तो पिडेंत आशिल्लो ब्लड कॅन्सरांत आशिल्लो. जाल्यार मोरच्या पयलें आवय सरशी आनी दुसऱ्या भाव भयणी सरशी पळय कशें हाडलें पळय सोम्यान. कित्याक हांगा येवन सोम्याक उलो मारिल्ल्या वरवीं
आमी सबाजान कितें करता आकांत वेळा मात्र आमी उलो मारता. आमी सदां काळताचे सवय असल्यार उलो मारची गरज आसा सांगा. आमी सोम्या आमच्या सवय आसा जाल्यार आमच्या गरजां खातीर उलो मारची गरज आसा. देखून आमी विनवण्यात आमच्या गरजां खातीर कांयच उलो मारिना. आमी काल काकळूत मागची खंय जरी सुकल्या तर काकळूत मागची आनी त्या बसवण्याचेर आनी सड सड आमचो बावट गटकन घेवचो आनी विनवण्याच्या सगळ्या एक वरार आमी हेरां खातीर मागचे. कित्याक तो आमचे सवय आसा आमी ताचे सवय आसा देखून सगळें बरेंच करतात. पण हांगा शीस पळय न्ही तो मेल्ले म्हूण चिंतात आनी भियेतात. आनी त्या वेळार जेजूक पळोवनूच जेजूक वळखनासतना ते भियेले. जेजूक वळख काडले तर ते भियेते नातले. साबार पडी आमी जेजूक वळख खाणाव देखून आमी भियेता. देखून तूं कितले पटी बरयला 306 पटी भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पांयांत मुखा तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगा मुखार तूं सर धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो सांगात भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पांयांत वाचता. पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भिये नाका. आपणाची वळख दिता आनी म्हणटा धैर्य घेया. जेजूची तुका खरी वळख जाल्या तर जेजू हर एक पटी तुका सांगता धैर्य घेया. हांवूच तो जो आसा म्हणलो हांवूच तो खरो देव तो सगळ्या संसाराचो धनी तो सरसनेचो रसनार तो तुका जीव दिल्लो जीव दातात तो तुका पोसचो पोसनार तो तुका सांबाळचो सांबाळणार तो तुजो तो हर एका घडी तुज्या गरजांत आदार तो. हांवूच तो हे साबार पटी ताजो सांगात नातलेल्या वेळा आमकां मनाचें पडटा म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका. केदाळा मनाचें पडटा केदाळ तो तुजें तो ना आनी तूं ताजे सवय ना म्हणल्या वेळार असली परिस्थिती तुका म्हाका आमकां येता. हांवूच तो म्हणल्या उपरांत पेद्रू कितें करताय का तितल्यार पेद्रू साप दिवन म्हणालो सोम्या तूंच तो जाल्यार जाल्यार ताका आनी पातयेन येना. आका जेजूस म्हण आनी पातयेन येवंक ना तूंच तो जाल्यार गलिगेर म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी येवंक साबार पडी येता जाल्यार तुंच वय जाल्यार आमच्या भावार्थाची परीक्षा हांगा जाता. मेळ्ळ्यार दिल्यार आयल्यार गेल्यार हांगा पेद्रू ताणें सांगता देखून तो मागीर बुडटा. तुंच वय तर म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी येवंक फरमाय. आनी जेजून कितें म्हणलें ये म्हणालो जेजू ताका हांवूच म्हूण हांव रुजू करता तूं ये ये. आनी त्या पेद्रू कितें करता तवळ पेद्रू दोणी वयलो देवून जेजू सरशी वचूंक उदकाचेर सोलोंक लागलो. सोलोंक लागलो सल्ला उदकाचेर पेद्रू उदकाचेर केदोळ पर्यंत सल्ला जेदना ताजी दिश्ट जेजूचेर आसली त्या वेळा पर्यंत तो सल्ला जेदना ताजी दिश्ट ताजी नदर जेजू तण खाट्टा आनी उपरांत बरयलां थंय. पूण वारें जोरान वाळटलें वाऱ्याचेर पडटा तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. आमच्या जिवितांत तेंच जाता भाव. जेजून ताका म्हणलें ये आनी जेजू पळोवन तो म्हणालो मात न्ही दोनी वयलो देवलो वय मू उदकांत सरलो म्हणटा देवाचे वता वय की न्ही. केदोळ पर्यंत सरलो केदोळ पर्यंत सरलो ताची दिश्ट ताची नदर जेजूचेर दवरता पर्यंत सरलो. आनी ती दिश्ट जेजूचेर आसतना ताज्या भावार्थाची परिक्षा जाता भाव भयणीन. वारें आपशेंत येवना वारें येवंक लायलें येवंक केलें सोमयान. तूं म्हजेर आसली दिश्ट काडन वाऱ्यार घालताय की म्हजेर आसली दिश्ट काडन पिडेचेर घालताय की म्हजेर आसली दिश्ट काडन दुस्मानाचेर घालताय की म्हजेर आसली ती दिश्ट काडन आनी कोणाचेर घालताय की म्हण तुजी म्हजी आमची परिक्षा जावचे खातीर ती येवचें.
देखून तो जेम्स चॅप्टर 1:12 कितें म्हणटा, जाकोबाच्या पत्रांत 1:12 कश्टांच्या वेळी कष्टांच्या वेळी दृढ रावता, तुझ्या भावार्थान तूं दृढ रावताय, तो मनीस बागीस तो सै. मनीस बागेस सही. म्हजेर कश्ट आयलेल्या वेळार या म्हज्या कश्ट आकांता वेळार हांव दृढ रावलो म्हज्या सोम्यात, न्ही ह्या संवसारी मनशांच्या खंयच्याच संस्थांचेर, अधिकाऱ्यांचेर, ह्या फुडाऱ्यांचेर आनी कोणाचेर. हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, म्हजी दिश्ट लोकांचेर आसली जाल्यार लजेर पडतो, हांव जिवंक शकतो ना. म्हजी दिश्ट हांवें सोम्याचेर दवरली देखून ताणें म्हाका लजेक पडोवंक सोडूंक ना. नाजाल्यार सादें न्ही भाव भयणी. कितल्या जाणां चिंतलें दुसऱ्या दिसा पेपरार येता म्हणून, जेरी गेला मेला म्हणून. हें सत. आज तुजी दिश्ट खंय आसा, कोणाचेर आसा? जेजूचेर आसा तर तूं पडना. देखून ते म्हजे कंता तुमी आयकलां, डरो ना तुम मेरे बच्चों, मैं हूं ना सा मेरे शिष्य. डरो ना तुम मेरे बच्चों, मैं हूं ना सा मेरे शिष्य. आ जाऊंगा मिल जाऊंगा, मेरे साथ तुम्हें ले जाऊंगा. आ जाऊंगा मिल जाऊंगा, मेरे साथ तुम्हें ले जाऊंगा. डरो ना तुम मेरे बच्चों, मैं हूं ना साथ मेरे शिष्य. डरो ना तुम मेरे बच्चों, मैं हूं ना साथ मेरे शिष्य. बुडताना जेजू कितें म्हणटा ताका, सोम्या म्हाका बाचाव कर म्हणून ताणें बोट मारली. बुडताना सोम्या चोड आसायलो ताका. वाऱ्याचेर ताणें ताजें बोळ ह्या ताका कितें म्हणटात, वाऱ्याचेर ताजी दिश्ट दवरली देखून तो बुडलो. आनी आमी केदाळ सोम्याक उलो मारता कश्ट आकांता वेळार. जिन्यांतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुख, दुखांनी सुख रचललो, तसो सांबाळता सदां. जिन्यांतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुख, दुखांनी सुख रचललो, तसो सांबाळता सदां. कंगाल जायनाका, चंचल जायनाका, आसतलो पंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. कंगाल जायनाका, चंचल जायनाका, आसतलो पंत पर्यंत लागींच हांव. आतां मुखार वास. तक्षण जेसून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, तूं उलो मारताय तक्षण फाल्यांनी. काल संजेर एक बहीण म्हाका हाच्या पयलीं तिणें फोन केल्लो, तेज्या पुताक काम ना मेळचे खातीर. आनी काल तिणें फोन करून म्हाका परत्यान सांगलें, काम जालां फादर, ऑस्ट्रेलियाक काम जालां फादर. तरी कितें न्ही, आतां काम जाल्ल्या उपरांत आनी एक हप्तो आसा ताका वचूंक. ह्या हप्त्या मदें तो इश्टां सांगात आसा, ताच्या गर्लफ्रेंडा सांगात आसा, पियोन आसा, तें आनबावट्या सांगाता, हिंदवां सांगाता, आनी कोणा सांगाता आसा फादर. म्हजें आयकना, बापायचें आयकना, कोणाचें आयकना फादर. काम जालां फादर. हांवें सांगलें ताजे खातीर मागा म्हणटा. ये बाये ये सांगाता म्हणा मागया म्हणटा. म्हाका येवंक पुरसत ना फादर. काल संजेर म्हाका येवंक पुरसत ना, तुमी मागा. पळया भावन परिस्थिती. तुमी आमच्या सांगात मेळोन मागतना त्यात दीस हांगा कितें आयकलें. नाही ताच्या पयलीं पेद्रू कितें म्हणालो म्हाका, सोम्या म्हाका बाचाव कर म्हणून. कोणें मागलें ताच्या खातीर? हेरां शिसांनी मागलें की बुडच्या ताणेंच मागलें? हेरांनी म्हणितले, सोम्या सोम्या आमचो पेद्रू बुडता, सोम्या आमचो पेद्रू बुडता. हेरांनी बोब मारले.
कोणे मारली? कोणे मारली? पेद्रू जावन शिकाणे. जेजू कोलो मारूंक बोब मारूंक पेद्रू जावन शिकाणे. सोम्या म्हाका बाचाव कर. म्हाका बाचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. आनी तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो. तक्षण ते तूं आसा न्ही. जेजू आपयता, जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू मागीर खंयच्या एका चारानांत आसा न्ही. तक्षण जेजू लागीं आसता, आय घडये उलो केल्या रे. तक्षण जेजू लागीं आसता. बरें गोत्त आसता तुमकां. कंतार बरें येता पूण तें पाळूंक आमकां नाका, उलो मारूंक आमकां नाका. आमच्या खातीर हेरांनी उलो मारी जाय. आसतना हेरांक उलो मारूंक दिवचें नाका. तुज्या गरजां खातीर, तुजे गरजे खातीर तुवेंच उलो मारी जाय. मुखार आयक. आनी म्हळें उण्या भावार्थाच्या कित्याक आमी बुडटा उण्या भावार्था वरवीं. कित्याक आमी पडटा उण्या भावार्था वरवीं. पातयेनी सोम्याचेर ना, आमचेरच आमी पातयेनी दवरलेल्या वरवीं. साबारपटी आमच्या जानवायाचेर, आमच्या कितें म्हणटा बोळाचेर, सक्तेचेर, आमच्या कितें ग्रेस्कायाचेर, या आमच्या पदवेचेर अधिकाराचेर, या आमच्या अनुभवाचेर आमी पातयेनी दवरून जियेत आसतना आमी बुडटा भावा भयणी. देखून खंयच्याय की आतां ही शिकोवन दिवचें जाल्यार आमी कोणाचेर पातयेनू ताचेर पातयेन उबें रावचें न्ही. म्हज्यात सक्तेचेर, म्हज्या जानवायाचेर. देखून हांव एक शिकलां. म्हजी दीस सोम्याचेर दवरलेल्या घडीत खंयच्याय कामांत हांव म्हजेरच वंदवन हांव जियेना. ताचेर वंदवन पुराय. सोम्या तूं म्हाका सांग, तूं म्हाका वाट दाखय, तूं म्हाका जानवाय दी, तूं म्हाका कळीत कर. हर एका कामांत तुमी मानून घेया, तुमी ना मानून घेया, तें तुमकां सोडटा. देखून हांवें तुमकां सांगलां कालची शिकोवन म्हाका आतां उठ आसक्ती ना. कित्याक म्हळ्यार हांवें दिल्ली न्ही, ताणें दिल्ली. संपूर्ण जाल्यार ताचेर वंदवन. कित्याक ताणेंच म्हळां म्हजे शिवाय, म्हजे विणे तुमी कांयच करूं शकनात. जाल्यार एक परीक्षा करा सोम्याची. रांदतली आज सोम्या आज तूं रांद म्हणून म्हणा ताका रांदून सोड न्ही. तूं रांदतना सोम्या म्हज्या हातांक तूं धर, म्हज्या मतींत तूं जानवाय घाल. हांगा हर एक दीस आराधन करतना हांव एक ल्हानशें मागणें म्हणून हांगा उबो रावता. तुमकां कळीत ना तें. सोम्या तुजी जानवाय म्हज्या मनांत घाल, तुजी उतरां म्हज्या तोंडांत घाल, आनी एक वर तुंच तुज्या मना खातीर मेमे खातीर चलोवन व्हर म्हणून हांव मागोवन हांगा हर एका दिसाक आराधना वेळार उबो रावता. देखीन तुमी पळयतात न्ही, हर एक फावटी म्हणोवटनाच न्ही, केल्लेंच न्ही, दिल्लेंच न्ही, उलयल्लेंच न्ही, सांगलेंच न्ही. कित्याक म्हळें हें करचें हांवें न्ही ताणें. हें हर एक दीस ल्हानशें म्हजें मागणें. हांगा तुमकां येवन साक्रमेंत उबारच्या पयलीं हांवें म्हणचें ल्हानशें मागणें. म्हज्या मनान तुजी जानवाय घाल सोम्या, म्हज्या तोंडान तुजी उतरां घाल. हें सगळें एक वर वय तूंच आमकां चलोवन व्हर. तो चलोवन व्हरता की ना? तुमच्या हर एका कामांत तुमी हें ल्हानशें मागणें अशें करा. म्हळ्यार रिपीट करनाका तें. म्हळ्यार खंयच्याय कामांत ताका तुमी आपया. कशें म्हळ्यार महोत्सवच्या वाटेर ते दोग जाण शिस सोम्या आमचे सांगता राव म्हणटाना कितें केलें सोम्या? तो तांचे सांगता रावलो. आपयल्ल्या वरवीं रावलो ना तो येतालो. साबार पटी ताका आपोवंक आमी चुकता. आमच्या पयनार ताका आपोवंक आमी चुकता. आमच्या काम करतना ताका आपोवंक आमी चुकता. देखून आमची कामां सफळ जायनात. आज तो एक ल्हानशें मागणें करून पळया बेगिनीक पळया. हांव कितल्या जाणांक हांवें सांगलां, कितले फावटी ड्रायव्हिंग टेस्टान फेल जाल्यांक हांवें सांगलां. म्हाका तांणी फोन कर सांगतना तूं इतलेंच मागचें, तूं सिटीर बसल्या उपरांत सोम्या म्हजे हात तूं तुज्या हातान धर, म्हजे पांय तुज्या पांयांचेर दवर आनी कशें हांवें चलयचें. आज ही परिक्षा तूं दी म्हजे खातीर म्हणून मागा आनी बसा. सगळें पास जाल्यांत. तुजो हात तो धरता आनी चलयता, तुज्या पांयांक तो बॉल दिता आनी सारकें क्लच केदाळा दांबीजे, ब्रेक केदाळा दांबीजे, एक्सिलरेटर केदाळा दांबीजे, सगळें. आतां पळय ऑटोमॅटीक जालां, पूण ऑटोमॅटीक तुमकां टेस्टाक दिनात.
हे ल्हान ल्हान भावार्थाची कितें म्हणटात उसारणी भाव भयणी ल्हान संगतीनी सयत ताका जेजू म्हणटा सासवा तितलो ऐका हे उण्या भावार्थाचे कितें म्हणाल ते उण्या भावार्थाच्या सासवा तितलो म्हणून उण्या भावार्थाच्या म्हणालो कित्याक तूं दुबावलोय. कित्याक तूं दुबावलोय. वास मुखार. उपरांत ते दोनीर सडतस वारे रावले तवळ दोनीर आसलेले जेसूच्या पांयांक पडो म्हणाले. आमी जायती पडटा दुबावा वरवीं देखून हांवें त्या कंतारान कितें म्हणटात भावार्थ घट कर धोभाव पयस कर वायटा वेगनान सदांच तो नेवा भावार्थ गुंड कर धोभाव पयस कर वायट वेगनांतले सदांच तो निवारता खंडीत निवारता. तो आसा भाव बीन तो एकलोच जो आसा तसो हांव म्हणलो तोच वडो थांगून आहे तो उदकाचें सोलोवन येताना जेजू उदकाचें सोलोवन शिसांस येयलो म्हणटाना आनी ती वळ वास मुखार शिसांनी ताका हांवूच तो म्हणली ती वळ की धैर्य घेया हांवूच तो बळे भिये नाकात. म्हळ्यार सर्त कितें आतां शिसां सांगलें उतार न्ही हें पयत पुस्तकांतलें सत जो आसा तसो हांव म्हळ्यार कोण करो देव नीज देव एकच देवय मू त्या कार्या निजा देवाची कितें तो प्रतिरूप देखून तो म्हणटालो भिये नाकात हांवूच तो. ताजे उपरांत कितें जालें निमाणी वळ उपरांत ते दोनीर सडतस वारे रावले तवळ दोनीर आसलेले जेसूच्या पांयांक पडो म्हणाले निजायकी देवाचो पूत तूं. तुमकां हो अनुभव जाला तर ह्या भावार्थान तुमी आसा निजायकी देवाचो पूत तूं जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो ओ जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो सोमी आमा पातक्याचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पातक्याचो धनी आमी आसा. असलें ते गडीत घडटा इच्छा पयल्या वाचपांत आयकोव्या आमी रायाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 19 वळ 9 तावन 14 पर्यंत 1 किंग चॅप्टर 19 वर्सेस 9 to 14 ऐका. रात सारचे खातीर तो थंय एका बुयारान भितर सरलो. पळय हांगा जेजू राती दोंगरार मागण्या सडलो हांगा एलिया रात सारच्या खातीर भुंयाराक भितर सरलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक मेळ्ळें. खंय आसल्यार पळया न्ही तूं एकलो आसतना एकसुरो आसतना पळया न्ही सरस्पर तुका जाग येता तुका सत्राय दिता. काल बसोन सत्राय म्हणल्या विशयांत भावान बरी शिकोवन दिल्या तुमी आयकली म्हणून दनपारा देखून खंयच्याय परिस्थितींत आसल्यार सरस्पर तुका जाग येता सत्राय दिता. सरस्पराचो ताळो ताका आयकूंक मेळ्ळो. एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय. हांगा कित्याक भुंयारांत आसाय कित्याक तूं वरविंगड जाग्यार लिपोवन आसाय. आतां भुंयार म्हणल्यार समजता तुमकां भुंयार म्हळ्यार कितें काळोख. साबार पोटी तुमी कंतीत आसतना कोणा कडेन मेळोंक नाका उलोवंक नाका तुमी कितें करतात वचून कुडांत बसतात मात न्ही दाराक केळ घालून साबार जाणांनी तांच्या जिवितांत कितें म्हणटात जुगुप्स म्हणटा आमी कंत बेजारे उपजाल्ल्या वेळार कितें करतात रुमा भितर वेतात भितर तावन केळ घालतात मागीर दोरी सोदतात या फॅन सोदतात आनी घालें शॉल मागीर फॅना घाल. आज कोणी हाजो अर्थ कितें येयली हांगा धांवला कित्याक तूं हांगा आसाय काळोखांत आसाय भुंयारांत आसाय कित्याक तूं लिपोवन रावलाय. धांवन आनी येवेनी तेंच केलें आमी आयकता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3 वळ 8 आनी 9 ऐका. तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेंत सोलोन आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मदें सर्वेस्प देवाच्या नदरे मुखली लिपली. पळया न्ही लिपुल्ली ती आदावानी येव सरस्वती नदरे तावन लिपल्ली. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी त्या दादल्याक उलो करता आनी म्हणटा तूं खंय आसाय. आधांव तूं खंय आसाय. ताणें जाप दिली. कितें जाप दिली ऐका. तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. आवाज आयकलो भियान. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी विणगो आसलो पातका वरवीं विणगो ताजें विणगेपण ताका दिसलें ताजे पाताक ताका दिसलें खंयसर चुकलां ताका दिसलें देवा मुखार येवंक ताका भिरांत लज अमर्याद देखून लिपला. हांगा येयल्या लिपला तूं हांगा कित्याक आसाय. येयल्या कितें म्हणटा ताणें जाप दिली हांव सर्वेस्परा दळपरांच्या देवा पासत उर्बेन भरला.
तुवें म्हाका विसरलोय न्ही तुका आसा म्हण तुका सोदून आयला तुका तुज्या उर्बेन बरला. पूण इस्रायलितांनी तुजो सल्लो सांडला, तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रावाद्यांक तालवारींनी जिवेशी मारल्यात. पळय न्ही ह्या घडीत आतां तो धांवला त्या प्रवाद्यांक जेजेबेलान परत जिवशी मारले वय मू तुज्या बियान वय धांवला आनी ताका आसरो कोण ह्या प्रवाद्याक जावन दी विंचून काडलेल्या सवाकाका जावन दी आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंच म्हजो बरवसो आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंच म्हजो बरवसो. कोणाचो आसरो सोदून आसा तो कितें म्हणालो आतां हांव म्हज्या सरस्प्रच्या दळपरांच्या देवा पासत उर्बेन भरला. देवा पासत उर्बेन भरला. ताणें म्हाका विंचला प्रवादी जावन पूण ह्या जेजेबेलान कितें केलां सर प्रवाद्यांक तिणें मारून उडयलां. आतां म्हाकाय नाश करूंक ती म्हज्या फाटल्यान आसा देखून हांव म्हज्या सरस्प्राक सोदून आसा त्याच्या उर्बेन हांव भरला. हांव एकलो मात्र उरला एकलो मात उरला आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात. पळय न्ही एकलो मात उरला. सॅलरी ताजो बाबार्थ बरोसो पत्तीन कोणाचेर विश्वास कोणाचेर आनी कितें विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो येतो जनांचा अविश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो येतो जनांचा आत्म्या म्हज्या तो अदेर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तो अदेर जायनाका कांय. देखून भावा भयणीनो हें सत तुमी आतां हर एकल्यानी मानून घेसय. जल्म आताना आमी एक एकले येयल्या गी कोणाक सांगाता घेवन आयल्या आमी हो संवसार सांडून येता न्हय एक एकले वता गी कोणाक सांगाता घेवन वता. जल्माताना एकलो आयला तर मरताना एकलो वेताय तर जियेताना एकलो रावून कित्याक भियेताय. जल्माताना हांव एकलो जल्माला एकलोच आयला मरताना हांव एकलोच वेता तर जियेताना हांव एकलोच आसूंक कित्याक भियेता हांव भियेना. कित्याक हांव जल्माताना आसलो कोण म्हजे समें हांव मरताना आसतलो कोण म्हजे समें देखून हांव जियेताना म्हजे सांगात आसतलो कोण आसा कोण. हें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें धैर्य आनी जिवीत भावा भयणीन ह्या सता वरवीं आज आमची येता. देखून आनीक तुमी हाचेर ताचेर ताचेर निर्भार म्हणटात वंदवंत येतात जाल्यार तेव्हा सादार आशिर्वाद मेळना भावा भयणी. देखून हाजे बरी येयल्या बरी आमच्या सरस्प्राक उर्बेन हांव भरलां मग सगळ्यांक ताणें नाश करून उडयला. आतां म्हाकाय ते नाश करून उडयतात पळयतात देखून सर्वेस्परान ताका म्हळें भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. नाल्यार देव ताका धैर्य दिता. देव ताका ताचे कडेन उलयता लिपोवन राव नाका भयानंत राव नाका काळोखांत राव नाका कोणा मुखार उबो राव. सर्वेस्परा मुखार येयल्याक देव कितें म्हणटा कोणा मुखार उबे राव. तुका म्हाका आमकां देव कितें म्हणटा कोणा मुखार उबे राव. देखून तो दाविदान हर एक पडे ताज्या दोळ्या मुखार कोणाक दवरलो. Acts chapter 2 verse 25 ऐका. Acts chapter 2 verse 25 ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा तो म्हणटा म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. हांगा सरस्पर येयल्या कितें सांगता सरस्परा मुखार उबो राव. देखून तुज्या कश्टा आकांता वेळा तुवें खंय वचून उबें रावचें. हांवें तुका सांगलें न्ही 2009 इसवेंत हांव वचून खंय सर पडलो दिबेर पडलो ताचे मुखार. उपरांत 10 दीस थंय शिवानांत वचून कोणा मुखार हांव सर पडलो आनी कोणा मुखार हांव दिबेर पडलो. देखून ताणें म्हाका जाल्यार हांव तुजे खातीर मेळ्ळां तूं म्हजे खातीर जी तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता. हें दिल्लें म्हाका उतार नाजाल्यार साथ दी गी भाव तुमकां चिंता तुमी साथ दी म्हूण चिंतात गी. बायलान पुराय कामान जातात हली पुराय कामान जाता संस्थांत सकड आसल्या वरी वय मो सो मात्र न्ही सगळ्यांचो कितें आदार सांगात आनी कितें पाठिंबो आसल्या वरी वय मो. पण हांगासर कामां कशीं जातात सरस्परान हर एकल्याक ताका तिका तांकां दिल्ल्या कुरपे वरवीं. आज हर एकल्यानी सेवेंत आसले हर एकल्यानी ताका धरीच जाय ताका धनची येस कोणाक हांगा सरस्परान येयल्या सांगल्या बरी वस सरस्परा मुखार उबो राव.
उपरांत सर्वेस्पोर त्या वाटेन उतरून गेलो. सर्वेस्परा मुखल्यान एक वोट पळय आनी गे सरस्पर उतरोवन वता पूण ताका खंयच्या हातूंत परिस्थितीन सरस्वताची वळख जाता पळय आयका. सर्वेस्परा मुखल्यान एक वोट बलिश्ट जड वारें मारलें. ते जड वाऱ्यान सरस्पर नातल्लो देखून तूं खालू बोलू जातना सैरपट जातना उसांबळ जातना सरस्पराक तुका पळोवंक या अनुभव करूंक आपणावंक जायना. शांत राव म्हळांगी ना. एक्झॉडस 14:14 कितें म्हळां, तूं शांत राव सरस्पर तुज्या पक्षान. देखून खंयच्याय परिस्थितीन भाव म्हयने सरस्परा मुखार येवन उसांबळ जायनाकात. तुजी खंयची परिस्थिती रीण आसूं दी, दुस्मान आसूं दी, पिडा आसूं दी, मरणाची खबर आसूं दी, सरस्परा मुखार येवन खालू बोलू शांत रावा. आमी हाज्या पयलें सांगलां, हाज्या पयलीं तुमच्या जिवितांत खराळ घडीत येवना ते 2019 कोरोना आयिल्लें गी ना रावला गेला हय मग. आदल्या वर्सा हांव रूप वादळान येयलें आयिल्लें गी ना रावले गेला मू. तूं आसाय मू, तूं आनी हांव आसा मू. वादळ गेला मू, कोरोनाक गेला मू, पिडा आयिल्ली गेल्या मू, कोणी मेल्लीं ती गेल्यान मू हय मू ना गे. पूण आमी आसांगी ना आनी मुखार आसतले आमी ना. आनी मुखार वादळां येतलीं, हांव येतलो आनी कितें जातलें, येवंक सोडा वचोंक सोडा. हांवें कितले फावटी सांगलां, वादळ येतना तूं थंड राव, वादळ येतलें आनी वेतलें. पूण तुंय सांबाळ जाल्यार त्या वादळा सांगता तुंय येतलो. शांत राव. त्या जड वाऱ्यांत सरस्पर नातल्लो. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली. भुंयकांपनी ती सरस्पर नातल्लो. भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो. उजान ती सरस्पर नातल्लो. पूण सर्वेस्पर उजान नातलो. ना भाव म्हणे असल्या गणितांनी सरस्पर तुका अनुभव करूं मेळना. तुवें शांत रावल्यार मात असली गणितां तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत घडटना आमी शांत रावल्यार मात उपरांत आयका. उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. हो आयकत आसतना दगल्यान आपलें तोंड धांपलें. आवाज कोण आसा, सरस्पर आसा. देखून तो रोमन्स चॅप्टर 8:28 आयकला न्ही गे. खंयचेंय जावचें आमच्या बऱ्याक कशें म्हणटा देवाचें वय मू. खंयचेंय जावचें रोमन्स चॅप्टर 8:28 ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोणे दिला तांकां सर संगती देव तांच्या बऱ्याक पडासो करता म्हणून आमच्या बऱ्याक आमी शांत रावल्या जाल्यार. कोणी आमच्या विरोध उपराटल्यार आमी शांत रावल्या जाल्यार उपराटूनच आसतात. एवढं सांगलें न्ही हांवें. मारता पुरपुरून मरी तिजी नदर जेजूचेर दवरून शांत रावली. जाप कोणें दिली मारताक. देखून तूं आनी हांव आमी शांत रावता तर खंयच्याय परिस्थितींत देवच त्या परिस्थितींत आमकां राखता आनी सांबाळटा. मुखार वास 14 बिवळ जाली. हो आयकत आसतना एका ताळ्यान ताका म्हळें, एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय. ताणें जाप दिली, हांव सर्वेस्परा दळपराच्या देवा पासून उर्बेन भरलां. पूण इस्रायलितांनी तुजो सल्लो सांडला, तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रवाद्यांक तालवारीन जिवेशी मारल्यान. हांव एकलो मात्र उरलां आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात. पळय एकल्या उरल्याक ताणें सांबाळलो की ना सरस्परान. उरल्यांचो जीव काण तेजे बेलान तांकां नासकां उडयला. पूण सरस्परान एलियाक आपल्या प्रवाद्याक राखलें गी ना, सांबाळलें गी ना. तूं काय सांबाळटा. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडय. खंडी जावन तुज्या जिणेच्या पैनार तो तुज्या सांगाता आसा. तूं ताच्या सांगाता आसाय तर. देखून हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी वाचता रोमाकारां पयल्या पत्रां 9:1-5 वयर कितें बरयलां. देव आनी ताणें वेंचलेली परसां. देखून ताची परसा जा. तुज्या देवाक तूं वळखून घे. कोणी कोणाक वळखून दित. म्हणटली भावान उल्लेख केलो न्ही गे. सबार देव आसात पूण कितें तांचेरी कांय जायना. पूण तुका म्हाका आमकां निजा खऱ्या देवाची वळख जाल्या की ना. त्या देवाचेर तुजो भावट भरचो खातीर विश्वास आसा तर वळोळ पळय. जेजू म्हळें हांवूच सुतो म्हणून. तूं सुतो जाल्यार तुजे सशी येवंक म्हाका फरमाय म्हळें वय की न्ही. आतां आमकां सांगाची तूं सुतो म्हूण सांगची गरज आसा की खऱ्या निजा देवाची वळख जाल्या की ना. जेजू थंय पवित्र आत्म्यान आमकां वळख करून दिल्या की ना. देवाची उतर सत वय की न्ही. आमकां एकवटाय लागी ना. एक परसा जावन विसलांगी ना. एक पवित्र राष्ट्र जावन आमकां सांगात हाडलांगी ना. काळोखांत आसल्यांक उजवाडांत हाडून दवरलांगी ना. मागीर
पूण आमी ताची जाल्ल्या उपरांत ताणें दिल्ली ती आज्ञा आसात आमी पाळिनाव तर भाव भयणीनो, आमची दीस ताचेर दवर नदर ताचेर दवरून आमी जियेनाव तर ताचो आदार आशिल्लो कृपा आमी वगडयता. आतां ऐका, क्रिस्त सो भक्त हांव सत उलयतां, देखून हें सत सांग पावलान सांगलें तेंच सत हांव तुमच्या मुखार सत उलयतां. आं? फोट मारिना. ना ही फोट न्ही, हें सत. सांग. पवित्र आत्म्याच्या उसवडान प्रेरीत जाल्ले म्हजे अंतस्कन हांव सांगता ते खरे म्हूण रुजवात देखून दिता. हें सक्कट तुमकां उडापण करचें हांवें न्ही, पवित्र आत्म्याचें प्रेरांनी हें. ह्या जाग्यार भाव भयणी सर्गींच्या राजाचे गुट जाता मिस्तर बापाची खरी वळख जेजूस सोमी सोडवंदार म्हणून मात न्ही ताजे मारिपात ताणें बसयलेलो तो पवित्र आत्मा आमकां देण्या रुपार मेळिल्ल्या वेळार आमी बापा पुता पवित्र आत्म्यासो एकवटता म्हणून आमी एकवटलेल्या वेळार सर्गींच्या राज संवसारांत आसतनाच आमी जोडटा म्हणून हें रुजू करता कोण? पवित्र आत्मदेवाच्या उतरां मारिपात. हें भाग हांगा तुजें आनी म्हजें आमचें. ही सतां हे मिस्तर गुटू आमकां उगडापे केल्यात आनी आमी सत मानता तर आमी त्या परजे सांगाता मेळटा, आमी एक राष्ट्र जाता, आमी देवाची परज जाता, काशा ताजें दायज जाता. पूण साबार जाणां न्ही कितें हें सत ज्ञान आसून तें पुराय देवाचो सांगा ती वगडायला आदारी वगडायला. ऐका मुखार, म्हाका आसा एक व्हड खंत आनी म्हजें काळी स्तंभांतलेलें दुखीन भरलां. म्हज्या भावांच्या म्हणजे रक्ता मासा प्रमाणे म्हजे संबंधी असलेल्यांच्या फायद्याक पडचें जाल्यार हांवूच देवाचो शिराप पडलेलो आनी क्रिस्त तावन वेगळो जाल्लो तसलो जाल्यारय व्हड न्हय आसलें. कित्याक पावल निराश जाला? ताचे बरी सत जाणां जावन सोम्याक समर्पीत जाल्लो आनी लोकांनी जायचे म्हणून तो आशेता. एका शिसाचें काम कितें? आतां आमचें जाल्यार आमची दादोसकाय कितें? हाज्या पयलीं हांवें सांगलां तुमी सोम्या सोय कितें आमी जोडलां तें तुमी जोडीचे म्हणून. आमकां मेळिल्लें जैत तुमकांय, आमकां मेळिल्ली सुटका, आमकां मेळिल्लें तें जिवीत तुमकांय ना जाल्यार ही वावर कित्याक? आमी इल्ले पिट्टा शिसुराती जाल्यार आमकां मेळ्ळां आमकां कितें मेळचें म्हणून न्ही संवसार हें न्ही हें दायज पुंक्याक मेळ्ळां वय की न्ही. हें सक्कड हें जिवीत आमकां पुंक्याक मेळ्ळां गे, म्हाका पुंक्याक मेळ्ळां. तें हांव पुंक्याक दिताना हेरांक कितें दिताना हेरांनी तुमी जोडीचे म्हणटाना म्हणजे उणें जाता सांगा. म्हजी जानवां उणी जाता गे, म्हाका मेळचो मोग उणो जाता गे, म्हाका मेळची काकलूच उणी जाता गे, म्हजेर घाल्ली आशिर्वादां देणी उणी जातात गे सांगा. आनी कितें सरतात वडोल सांगिल्लें न्ही गे त्या वालच्या उदका बरी बांयच्या उदक न्ही जळची वालची जर आपणाक सत म्हणटल्यांनी घेवंक आसच्या आत्म्या वशांत जेजू उलयलो वय मू. आतां म्हाका दिल्लो आत्मो ताजें काम करतना ही जर वळता वळताना उणी जाता गे सांगा ना. आनी की वाळता वाळताना आनी की पवित्रपणाची आनी जिविताची जर वाळूंत आसता नवी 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 कळशांतलें उदक न्ही टांकींतलें उदक न्ही जिविताची जर आनी कितें म्हण नितळ जर जशें मेरू नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालयता. जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तशें तुज्या मोगाक सोम्या. देखून सांग पावलाची कंत ती भाव भयणीन मुखार एका इस्रायल कुळयेची ती देवान तांकां आपली भुरगींकन घेतलेली आनी आपली महिमा उगडलेली. ये देवान तांकां भुरगींकन घेतल्यात आपणाची महिमा ताका उगडापी केल्या जाल्यार इस्रायल पर्जा हाज्या पयलीं जायते सांगलां ही पर्जा आयजाया चॅप्टर 1 वर्स 2 and 3 एका आकाश आयक भुमी कांदे ही म्हजी पर्जा हांवें जल्म दिली म्हजी पर्जा म्हाका विसराल्यान म्हण कशें देव ताजे खंत उसारता एका आयजाया चॅप्टर 1 वर्स 2 and 3 आकाश आयक पृथ्वे कांदी कित्याक सर्वेच उलयता सरस उलयता हांवें पुतांक वाडयल्यान आनी तांकां वागयल्यान पूण ते म्हजे विरोध उपराटल्या. देखून कंत देवाक देखून हांगा आयल्या उपरांत आमी जेजू पयस वतात जाल्यार जेजू करो मोग करिना जाल्यार आमच्या भावार्थांत आमी तीर रावना जाल्यार आमच्या समर्पणांत आमी आनीक उर्बेवन जायना जाल्यार ताका कंत ही भाव भयणीनो हेंच उतार इजाय मारिपात दिल्लें तेंच उतार आमचे मारिपात तो कितें म्हणटात तुमकां आयकाशें करता. कित्याक आमी आनीक उर्बेवन जायचे आमी आनीक चड आनी चड आमी देवाच्या मोगान बरो जाय आमी चड आनी चड आमच्या समर्पणांत आमी हय सुटसुटीत जायचे म्हणून तितलेंच. देखून हांगा सांपावल तेंच म्हणटा इस्रायल पर्जा कितें जालें देवान तांकां आपली भुरगींकन घेतलेली आनी आपली महिमा उगडलेली. तांचे लागीं करार केल्ले नियम शास्त्र आनी आराधनाच्यो रिती दिल्ल्यो आनी बसवण्यो केल्ल्यो. वळख न्ही तांकां नियम मात दिल्ले न्ही बसवण्यो केल्ल्यो ते नियम पाळल्यार देव आपणाच्यो बसवण्यो जारी करता की ना. कालच्या दिसा बरें करून तुमकां आयकूंक मेळ्ळां ती नियमां पाळल्या वेळार ताणें केल्ली हर एक बसवणी तो पाळटा आनी
ती सगळी धर्म पुर्वजांच्या संततेची आणि ख्रिस्त मनुष्य सैमान तांचे कुळी असो सोमेस्त वय रास करतल्या देवाक जावं होगलाप सदांकाल आमेन. क्रिस्त मनशा कोळी असो ॲक्च्युली देव ओडोल ऐकले निजाय की सिसानी कितें म्हळें तें निमाणे उतार ऐका ओडोच्या आनी तो माथे वाचो वांजेला वाचो 14 वळ 33 कितें म्हळें निमाणे सिसानी निजायकी निजायकी देवा सोपूत तूं हांगा इस्रायल परजेन आनी की तो मनीस जावन संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत ताजी खरी वळख बापाची खरी वळख जेजून दिल्ल्या उपरांत ताका क्रिस्त म्हणून सोमी म्हणून सोडवंदार स्विकार करिनासलेल्या वेळार खंडीत जावन देव सुरता. आज तुका आनी म्हाका आमकां हें सत कळीत जालां. जेजू थंय आमकां जिवीत प्रत्यक्ष जालां. मात्र न्ही आज जेजू थंय आमचो भावट बसो आमी दोन जियेत ताचो सांगात ताणें आमकां बसयला, आदार ताणें आमकां बसयला, जिवीत ताणें आमकां बसयला, सर्गत्या संवसारांत आसतना ताणें आमकां बसयला. देखून हें तुवें जोडच्या खातीर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ गट आसूं दी तीर आसूं दी पेद्र बरी आमी दुबावचे नाका. सदांच वय जेजू पूत देवासो क्रिस्त जावन सोम्या हांगा संवसारांत येवन अभिशिक्त जावन आमचे खातीर रगत वारून कुसार मरून आज आमी ताका एकल्याकच आमचो सोम्य म्हणून स्विकार करता तर आमची नदर ताचेर दवरून आमी जियेता तर आमकां जिवीत आसा बरोवन बरोवन अमतोच्या मापान आसा. तेंच जिवीत जेजू तें जोडूंक तोच देव तुका म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेश्वरा सृष्टी रचनारा भेटता वांका स्तोत्र सर्वेश्वरा देया दातारा दयेव पदवी आमकां सर्वेश्वरा सृष्टी रचनारा भेटता वांका स्तोत्र सर्वेश्वरा देया दातारा दयेव पदवी आमकां देवुल्या वायनाचे भेटता बापाक तुका जिणे निर्गोळे आमचे म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात तसलें जामून तुमी मागात. सर्गींच्या मोगळा बापा आमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास सदांच तुज्या पुताचेर दवरूंक आनी पेद्र बरी केदींकच आमच्या भावार्थांत आमी दंडल नाशें सदांच आमची दिश्ट तुज्या पुता जेजूचेर ठेवलेली आसूं. त्या वरी तुज्या एकवटान जिवंक आनी तुजो मोग अनुभव करून सदांच सर्गींचे राज ह्या संवसारांत आसतना जोडूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ काही दोन्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार ओंकार मिरचे उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपल्या हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जेत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें गीत ताणें कास्ताळ्यान आमी गायता दरबारांचो सर्वेस्पतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा
जय उत्सर्गे तुका जय उत्सर्गे तुका जय सर्वेश्वराचे नावे एका ताका जय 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 उत्सर्गे तुका जय उत्सर्गे तुका जय उत्सर्गे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिती आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मना सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत फक्त जें बक्षांनी मेळटा तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत वारवतलें, हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावट तसो गोड परगटुया. Jesus मेरो, Jesus जीवन सारा, Jesus नव्या येतलो. बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनः जिवंतपणास आमी भक्तीपण उडास करता. हो जीव तसो उंडो आनी सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितमेच्या विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावटान सवय आमचे बावट घट कर कर त्याचे कोटान आमी जी शंकर त्याच उजवाडान आमी सला शंकर त्याच दैवीक प्रिती मोगान सदांच समी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्या त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां आमरे देवाची संगाती पगन धर्मदूतान सर्व कळेन तुका मानवल्या तर सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुम्या सुंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज संपय, तुझी खुशी सगळ्या जगात तशी संसारात जावं. आमचो दिसपडटो राज आज आमकां आनी आमी आमचे केलेल्या अपेक्षा तुज्या आमची पातकां बगोस आनी आमकां वायटांतली सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्मनाच्या हातांतली ना तर मोरणांतली सर ताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रिस्काच्या आशांतली मारेकार कशे पिडेशिडले सर ताच्या काळोखांतले सर ताच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून या जिवितांत सबस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल तशेंच लानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. तुमी आज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र बावटाचेर आनी आमच्या बावटाचेर तुजे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तूं जिताय राज वर्सले त्या ससण्याच्या आसनाक सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सुमे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक येता ती आमच्या जट्ट्यानी क्या साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकीन वकात जावं. फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराची आनी आमी सर्व जे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी.
क्रिस्तूची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन. जेसू म्हाका आयकता उलो मारतना, जेसू म्हाका पळयता न्हिदोन आसतना, जेसू म्हाका सांबाळता पयणार आसतना, जेसू म्हाका चलयता हुस्क्यार बसतना, जेसू म्हाका आयकता उलो मारतना, जेसू म्हाका पळयता न्हिदोन आसतना, जेसू म्हाका सांबाळता पयणार आसतना, जेसू म्हाका चलयता हुस्क्यार बसतना, जेसू मुझे संगता सदांच आसा, म्हजो जेसू म्हाका सदांच रावता, जेसू मुझे संगता सदांच आसा, म्हजो जेसू म्हाका सदांच रावता, हांव सडसडा वाजवतना वाजवतना वापरतना जेसू म्हाका सांबाळटा, हांव सडसडा वाजवतना वाजवतना वापरतना जेसू म्हाका सांबाळटा, जेसू म्हाका निवडटा हांव कश्टांत पडटना, जेसू म्हाका उगडटा हांव निसरत पडटना, जेसू म्हाका गोड करता हांव पिडें पडटना, जेसू म्हाका बक्षिता हांव भक्तांत पडटना, जेसू म्हाका निवडटा हांव कश्टांत पडटना, जेसू म्हाका उगडटा हांव निसरत पडटना, जेसू म्हाका गोड करता हांव पिडें पडटना, जेसू म्हाका बक्षिता हांव भक्तांत पडटना, जेसू मुझे संगता सदांच आसा, म्हजो जेसू म्हाका सदांच रावता, जेसू मुझे संगता सदांच आसा, म्हजो जेसू म्हाका सदांच रावता, हांव सडसडा वाजवतना वाजवतना वापरतना जेसू म्हाका सांबाळटा, हांव सडसडा वाजवतना वाजवतना वापरतना जेसू म्हाका सांबाळटा, हांव सडसडा वाजवतना वाजवतना वापरतना जेसू म्हाका सांबाळटा. प्रार्थुया. भौमोगळा बापा जो आसा तसो हांव म्हणल्या तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू ते आज तुवें आमकां दिवन आज सतांत आनी नितीन तशेंच भावार्थांत आनी बरोवशांत आनी पातयेन तुवें आमकां एकवटाय लाय तुज्या उतरा वरवीं सर्गीच्या राजाचे गोट सता मिस्तर तुवें आमकां कळीत केल्याय देखून ह्या फुडां सदांच तुका आमी विश्वासीर रावंक आनी तुज्या एकवटांत जियोंक उजवाडान चलोंक आनी बरें आदारूंक तुजी कृपा मागता हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसून सर्वोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संयुक्त वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपंत केल्या दानीचेर सेवा करतल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशेंच सांगा येवन जेजू कळ केल्ल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची ओड